स्वच्छ भारत नितळ गोंय अभियानाखाला सावड्डे मतदारसंघातल्या सातूय पंचायतींक आयतारा कोयराची बल्लां दक्षीण गोंयचे खासदार नरेंद्र सावयकार हांचे हस्तुकीं वांटलीं. दर एके पंचायतीक 10 बल्लां मेळ्ळीं. तिस्क सावड्डेच्या पंचायत घरांत ही कार्यावळ जाली. ह्या वेळार आमदार दिपक पाऊसकार, सावड्डेचे सरपंच संदीप पाऊसकार, कुळेचे सरपंच गंगाराम लांबोर आनी सावड्डे पंचायतीचे उपसरपंच आनी हेर पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. गोंय शिपयार्डान 1000 कोयराची बल्लां प्रायोजीत केल्यांत तातलींच हीं बल्लां सावड्ड्यांत वांटल्यांत. ते खातीर शिपयार्डाचे आपूण उपकार मानता आनी हाका लागून नितळ गोंय स्वच्छ गोंय ही घोशणा प्रत्यक्षांत येतली अशी आस्त आपूण बाळगितां अशें दक्षीण गोंयचे खासदार नरेंद्र सावयकार हांणी सांगलें. गोंय शिपयार्डान जे आसा ही आसा एक्टिविटीजाचेर 1000 जे आसा डस्टबीन जे आसा ते आमच्या दक्षीण गोंया खातीर स्पॉन्सर केल्ले आसा. हांव त्या निमतान गोंय शिपयार्डाचे आभार मानता. आनी तशेंच आमचे हांगासरले जे आमचे आमदार आसा दिपक पाऊसकार, तशेंच बाकी सगळे सरपंच उपसरपंच तांणी ज्या पद्दतीचो संबोध केलो ZPL आनी तांच्या माध्यमांतल्यान ते सगळे गांवांगांवचे पावपाचे आसा. त्या निमतान एक नितळ गोंय स्वच्छ गोंय ही घोशणा आसा ती घोशणा प्रत्यक्षांनी पाळली खासदार नरेंद्र सावयकार हे दक्षीण गोंयचे खासदार आसले तरी ते ह्या वाठाराचे नागरीक आशिल्ल्यान तांचे खूब सहकार्य लाभला. पूण आनीकय जायती कामां जावपाची आसात. खासदार निधीतल्यान ह्या मतदारसंघातल्या सगळ्या शाळांनी शौचालयां जावची, हांगच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी भलायकी केंद्रां करूंक मजत करची अशी मागणी आमदार दिपक पाऊसकार हांणी केली. हे भायर ह्या वाठारांत रस्त्याची कामां जावपाची आसात अशें सांगून हांगाच्यो सगळ्यो पंचायती एकवटीत आसात अशेंय तांणी म्हळें. आनी आमच्या बाबल्याले तेजे प्रयत्न आसा त्या भितर कोरगेट रुरल हेल्थ सेंटर हे गांवाचे आसात आनी हांव निकडे मारता तेजी मातसो चिंता कडेन मातशें हांव मातशें दिवपाक फाटी पडटा कित्याक कुळी केंद्रीय म्हणटा थंयच्या सुद्दां त्या पुलीसेन हांव मातशें उरता त्या बेसीक स्टाफ पुलीसान करून जाय त्या खातीर मातशें तुमी जवळ घरांत जाल्यार बाबल्याचें काम सगळें जातलें आनी कोंकणी हांव पळयलां सुवाळे सुद्दां आनी समजाचे कोंकणी सगळे सुवाळे हे स्पेशली केल्ले आसा त्याच्या वाठारांतल्यान हे गोवा शिपयार्डान तेंकां दिल्ली आसा आनी म्हाका मेळटा सातूय पद्दतीन दादा डिस्ट्रीब्यूट करपाचें आसा बरो विचार सातूय पद्दतीन दादा घेवन केल्ले बरेचो विशय हांव सोदता तुमची धराया आनी खरेंच संदीपान म्हणून कित्याक आमी सावड्डे पंचायत वाठारांतल्यान आतां मेरेन 8 टन इतलो कोयर पावयला. हो तसो खूब न्हय, पूण ह्या कोयराच्या बल्लांचो बरो उपेग जावचो, पंचायतीन कोयर व्हरचो अशी सगळ्यांची अपेक्षा आसता. पूण हे बाबतींत आपूण कितें योगदान दिता तें दर एकल्यान पळोवंक जाय अशें तिस्क सावड्डेचे सरपंच संदीप पाऊसकार हांणी सांगलें. पूण तेजे मागीर मातशें जावपाचें आसा सरपंच तेजी पाविल्लो आसा तांचें कितें उठोवपाचें आमच्या सावड्ड्या पंचायतीन बरें काम आनी बरो म्हळ्यार तांच्यांनी दवरला तेजी कांय गाडी आसा ती मॅक्झिमम आमचे करता गांवांत धाडली जाता ती मॅक्झिमम प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साईश उडेलकार सावड्डें.